लोकांक कमीत कमी अडचणी, ट्रॅफिक चॅनलायज करून पर्वरे एलिव्हेटेड कॉरिडॉराचें काम. 641 कोटींचो 5.25 किलोमिटर 6 लेन एलिव्हेटेड कॉरिडॉराचो प्लान मंत्री गडकरीन केलो क्लियर. गायब अल्पवयीन भुरग्यांचो विसर पडूंक ना, पुलीस सिरियस, सोद चालूच. प्रुडंटाच्या रिपोर्टाची पुलीस दखल. 2021 सावन बेपत्ता चडशे सापडले, 6 चलयो, 1 चलयेचो पत्तो ना. हिंदूंच्यो भावना दुखोवपी, शिवलिंगाचो अपमान करपी इंस्टाग्रामार पोस्ट, 2 अकाउंटा आड एफआयआर. सायबर क्रायमाचो तपास सुरू, तपास जाय मेरेन इन्स्टा अकाउंट ब्लॉक. णव माया सावन मिनाची ई पावणी. 28व्या ऑक्शनांत 10 लाख टन मीन पावणेर. निर्गतदारान मीन 90 दिसां भितर सुवाती वेल्यान उखलचें पडटलें. खण खात्याची टेंडर नोटीस. सांखळे पालिका वेंचणुकेचें कावंटींग दिवचले ना. मतपेटयो सांखळे मल्टीपर्पज हॉलांत, हे फावट सांखळेच कावंटींग. विस्कटावणे उपरांत 56 अर्ज मंजूर. आज उमेदवारांचें चित्र स्पश्ट. फोंडें पालिका वेंचणुकेंत अर्जांच्या विस्कटावणे उपरांत 52 उमेदवार उरले. आज अर्ज फाटीं घेतल्या उपरांत कोण कोणाचो नेमकें चित्र जातलें स्पश्ट. गोंयचो मंत्री विश्वजीत राणेचो कर्नाटका विधानसभा वेंचणूक प्रचाराक नेट. हल्ल्याळ मतदारसंघात बीजेपीच्या सुनील हेगडेचो प्रचार. आर व्ही देशपांडेक वडोवपाच्या मिशनार विश्वजीत. 8व्या भारतीय विज्ञान फिल्म महोत्सवाचो दुसरो दीस. फिल्माच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक विज्ञान शिकोवप सोंपें हाचेर महोत्सवार फोकस. एआय रोबोटिक्साचेर खासा कार्यशाळा. केवण्या रिवणा 8 दिसां फाटीं सेल्फ एक्सिडंटांत जखमी जाल्लो थळावो 22 वर्सांचो तरणाटो आतिश गांवकार गेलो. जीएमसीत चलताले उपचार. निर्ला साळगांव कालीघाट वाठारांतल्या कालिका देऊळ मोडपाच्या नोटिशी वेल्यान बोवाळ. थळावे चाळावले. हिंदू संघटना भाविकांचो देवळा कडेन जमाव. देऊळ कशेंच मोडूंक दिवचें ना. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 10,542, ऍक्टिव्ह केशी 63,562. गोंयांत 79 नव्यो केशी, ऍक्टिव्ह केशी 514. करंजळे दोनापावला रस्त्यार स्कॉर्पिओ आनी बसीच्या ऍक्सिडंटाची केस पणजे पुलिसेंत रजिस्टर. अल्पवयीन भुरग्याचेर आनी ताच्या बापायचेर गुन्यांव नोंद. सनबर्न इडेमा वेळार आवाजाच्या प्रदुशणाचे केशींत हायकोर्ट गंभीर. फुडली ऑर्द येय मेरेन 1,10,00,000 सेक्युरिटी डेपॉझिट दिवं नाकात. गोंय सरकाराक ऑर्द. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची 30 एप्रिलाक 100वी मन की बात. देशभर सेलिब्रेशन. गोंयांतूय ग्रँड सेलिब्रेशनाची तयारी. बीजेपीचे वतीन वेगवेगळ्यो कार्यावळी. भारत संवसारांतलो सगळ्यांत चड लोकसंख्येचो देश. चीनाक घालो फाटी. युएनान रिलीज केल्ल्या डाटा प्रमाण भारताची लोकसंख्या 142 कोटी 86 लाख, चीनाची 142 कोटी 57 लाख. भाजपाची कर्नाटक विधानसभा वेंचणुके खातीर स्टार कॅम्पेनरांची लिस्ट जाहीर. प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह, नड्डा, योगी, स्मृती इराणी, राजनाथ सिंग लिस्टांत. केंद्रीय मंत्रिमंडळान सिनेमॅटोग्राफ दुरुस्ती विधेयक 2023 केलें मान्य. इंटरनेटाचेर पायरेटेड फिल्म प्रसारण आळाबंद हाडपाक तरतूद. माहिती आनी प्रसारण मंत्र्याची घोशणा. केरळाक 25 एप्रिलाक मेळटली पयली वंदे भारत रेल्वे. तिरुअनंतपुरम सावन कासरकोड मेरेन. काँग्रेसीचो खासदार शशी थरूरान केली पीएम मोदी, अश्विनी वैष्णवाची तोखणाय. दनपारां 12 ते सांजे 5 मेरेन उक्ते सुवातेर कसलीच सभा कार्यावळ करपाची ना. नवी मुंबयत सभे वेळार गरमेच्या ल्हारांत 13 जाण सोंपल्या उपरांत महाराष्ट्र सरकाराचो निर्णय. भारतीय बाजारपेठेंत पावल दवरिल्ल्या उपरांत ॲपलाचो सीईओ कूक मेळ्ळो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक. वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा.